Hello and welcome to Goa 365's News Now. I am Subhashish and these are the headlines. Morji fishermen's livelihoods under threat as tourism department erects beachside fencing, blocking traditional beach access. And now for the news in detail. Local fishermen are struggling as new fences, poles and gates were set up with the tourism department today, restricting their access to the Vittaldas Wada Morjam beach, impacting their ability to carry out daily fishing activities. Fishermen fear this will severely affect their livelihood. Here's more. The local panchayat has raised concerns, stating that no NOC was issued nor were they informed about the demarcation. They allege that the entire process was carried out without their knowledge. इश्यू म्हटल्यार म्हाका फोन केलो तेंच्यांनी नुस्तेकार भावानी की हांगासर फेन्सिंग चालू आहा ओके बिचाचेर आनी बिचाचेर फेन्सिंग अशें करता की कितें तरी एक आयसोलेटेड पिक्चराक ट्युरिजम डायरेक्टरान दिल्या रिस्ट्री कंपनीक आनी सांगलें की हांगर हें कर म्हण रिस्ट्रेन कर लोकांक फोटोग्राफी आनी फिशरमॅन सगळे वचपाक. पण हांव कितें म्हणटा फिजिकल व्हेरिफिकेशन कांयच करूंक ना. हांगर जेन्ना हांव येयलो तेन्ना हे जे लोक आमचे गरयता जावं जाळां मारता नुस्तें खाता आनी तेंचे डेली ब्रेड एंड बटर चलता आनी तुमी जर हे रिस्ट्रेन करूंक लागले आनी गेटी दवरूंक लागले तर हे फिशींग विलेज म्हूण CZMP 2011 हें जाल्लें आहा. हांव म्हणना की तुमी करता डायरेक्ट हाडटा डायरेक्ट फेन्सिंग करता वयता. हांगर ज्युरिडिक्शन पंचायतीचें येता, पंचायतीचे NOC ना कांय ना, कोणाकूच कांय खबर ना. ते बाबडे हे जाले आबूज जाले, कोणूय येता कोणूय मारता, ना त्या आमदाराकूय खबर ना, ना सरपंचाकूय खबर ना, ना पंचायतीकूय खबर ना. सो अशें जाल्या उपरांत लोकांच्या मनान भंय जाता न्हू, कितें तरी गव्हर्मेंट आमकां काळोखान दवरूंक सोदता काय कितें करूंक सोदता, बिकॉज देर इज नो हे मटेरियल टू सजेस्ट दॅट something is going to happen. There is no content material here to panchayat, given to panchayat or competent authority. Even the MLA is on record की थंय जावपाक जायना तेन्ना एकदां हें येयलें तेन्ना MLA क्लियर कट सांगला आनी हें अशें करता. सो हांव रिक्वेस्ट करता MLA मांद्रे जी धारोलकराक आनी सरपंचाक ऑलरेडी टेलिफोन कन्वर्जन करून सांगलां. सो तुजे कडेन मागता की आमदारा कडेन बेगितल्या बेगीन पुटअप करून यो फिशरमॅनाक घेवन इशू रिजॉल्व करपाचो. की आमकां परत परत तुमी कोर्टान वचोंक सांगतले, परत परत बारीक मनशाक घेवन आमी कोर्टान वयतले आनी तुमकां खबर आहा कितलो देस्पेस लागता कितें लागता. आनी इन्सिडंट तुमी जाणा आतां हे भायले येता आनी आमच्या सेक्रेटरीक मारता. तुका खबर आहा वेरी सिरियस कळ्ळें न्हू, वेरी सिरियस इशू जाला. सो लोकांक फियर एंड एन्झायटी इन द माइंड ऑफ द पीपल. Meanwhile, Mandrem MLA Jeet Arolkar has assured that steps will be taken to resolve the issue, promising to find a balanced solution that supports both tourism development and the needs of the local fishing community. टुरिझम डिपार्टमेंट फेन्सिंग तेंच्यांनी डिमार्केशनान आपले पोल्स घालतात ते आपली आयडेंटिफाय करून प्रॉपर्टी. पूण ते करता आसतना म्हणटा तेन्ना आमी दोनूय विचार करचे ट्युरिस्ट येता ट्युरिस्टाची सेफ्टी कितें ती आनी ते पळयता आसतना आमचे फिशरमॅन्स आहा म्हणजे आमचे फिशरमॅन्स जे भाव आहात ते कितलेशे पिढ्यान पिढ्यो थंय वेवसाय आपलो करतात तेंकाय प्रोटेक्ट कशें करतले हे इम्पॉर्टंट आहा. सो दोनूय विशय आमकां कन्सिडर करचे पडटले. म्हणजे फिशरमॅन्सांक सगळे फेसिलिटीज दिवप आनी टुरिस्टांक सगळे फेसिलिटी हे दोनूय कॉम्बिनेशन जेन्ना जातली जेन्ना टुरिस्टांक आपली बाजू खंयची म्हणजे टुरिस्ट खंयचे कडेन वचपाचे आनी खंय आयडेंटिफाय तेंकां केल्या स्पॉट ते जातले आनी फिशरमॅन झोन तेंचो आयडेंटिफाय केला तेचे विशय म्हणजे केल्ल्या. तुवें आतां विठ्ठलदास वाड्यार म्हटल्यार विठ्ठलदास वाड्यार ऑलरेडी DPR रेडी जालो, टेंडर फ्लोट करपाच्या आमी टुरिझमाच्या NOCक रावल्यात, टुरिझम NOC आनी CRZ NOC जे पारंपारीक थंय विठ्ठलदास वाड्यार जे फिशरमॅन्स आमचे आहात आनी तेंची 40च्या वयर व्हडयो आहात आनी प्रत्येक वर्सा तूं पळयता आसतलें की कोण ना कोण तेंच्या खोपीक कोण तरी आग घालता आनी तेतून तेंचे व्हडयो जळटात आनी ते करता आसतना जाळे जळटा तेंचे मोटर चोरून व्हरतात. म्हणजे तेंकां एक बरी फेसिलिटी दिवपाक आमी ऑलरेडी DPR रेडी केला. म्हणजे 40 व्हडयांक थंयसर शेड व्हडयो दवरपाक तशेंच तेंकां 4 मोटर्स
4 मोटर्सचे तुम्ही पळयता आसतले व्हिडिओ ओडपाक त्रास जाता तांकां. सो केबल तांकां लावन तो पूल करतले डायरेक्टली. अशा प्रकारे चार लॉकर रूम्स तांकां म्हणजे तेंचे मोटर्स दवरपाक हे सगळे फॅसिलिटी प्रोवायड करून तो प्रोजेक्ट रिपोर्ट आमी रेडी केल्लो आहा. बेगिनात बेगीन आमी टेंडरूय तेका फ्लोट करतले. Sandeep Kamulkar and Sanika Nagvekar with inputs from Lindsay Menezes for Goa 365. We will take a short break. Stay with us. Welcome back. At Kurlim in Mapsa, a bus and several vehicles impounded and left abandoned for over a year outside the Mapsa police station are now causing growing concern. Parked haphazardly along the roadside, they are not just an eyesore, they are a hazard. In a town already struggling with neglect and civic apathy, these rusting relics have become yet another burden for Mapsa's residents. Here's Nitiksha Gaokar with more. खोल्ले शिमेर जे आमचे म्हापसा पुलीस स्टेशन आसा त्याच्या ओपोजिट हांगा आमी पळोवपाक शकता 1 ते 1.5 वर्स जाले हांगा काय गाडयो बंद आसा आणि ह्यो गाडयो बंद आशिल्ल्या कारणान हांगासरल्यान यो वच करप्यांक बरेच त्रास जाता. तशेंच खुबशे स्कुलाची भुरगीं हांगासरल्यान चलत वयता आणि ह्या खातीर ह्यो गाडयो हांगा बंद आशिल्ल्या कारणान हांगा तांकां सारकी चलपाक वाट मेळना. सो जाता तितल्या बेगिना संबंधीत यंत्रणेन ज्यो गाडयो हांगा एक 4 व्हिलरची बंद आसा तशेंच जी बस हांगा रस्त्याक कुशीक लायिल्ली आसा ती आयज काडपाची गरज आसा. हे सॉंग हांवें मुद्दम लायला कित्याक लागून घुंगड म्हणजे कितें ही घुंगड म्हापशेचो आमदार अशी करून काडटा कळ्ळें तुका. हे काडपाक एका म्हापशेच्या आमदाराक घुंगड की आडसे दिलबर का म्हणजे कितें हे जे आमी अशी आमची महिला जी आसा न्हू स्टेज जो आसता तो घुंगड घालून करता. हांव तेंची फकाणां करिना. हे म्हापशेच्या आमदारान हो घुंगड घातलेलो आसा कित्याक लागून हांगा पळोवंक शकता तुमी ही परिस्थिती म्हापशा शहराची. परत तुमी म्हापशा पोलीस स्टेशना कडेन हो इलेक्ट्रिकल पोल जो आसा ताका पळय ते कोणचे सुद्दां झाडां वाडलेलीं आसा. अशी म्हापशेच्या आमदाराची म्हापशाच्या आमदारान अशी परिस्थिती केल्लेली आसा. तेजें लक्ष खंयसर आसा तेजें लक्ष खंय म्हापशा शहराचेर आसा काय तो आमी ताका पळयतात की अमक्या गोश्टीक जेन्ना लोक एकठांय जातात तेन्ना तो उबो आसता कित्याक लागून तो फोकस जावपाक पळयता. हांगा लोकांक जे त्रास जाता हे म्हापशा शिमेर खोल्ले वाठाराचेर ही एक गाडी आसा पार्क करून दवरलेली आहा. तेजेर अशी वेल वाडलेली आसा न्ही की घुंगड की आडसे दिलबर का अधुरा रहता दिल अधुरा रहता म्हणजे कितें जालां हांगासून जे लोक जे वयतात ते लोकांक त्रास जाल्लेले आसा म्हणून ताका हे सॉंग हांवें मुद्दम लायलेले आहा. जवळ जवळ गाडी आतां एअरपोर्ट जाली आतां बस हाडून गेले म्हाका 2-2.5 म्हयने कितें बस जाली आनी हांगासून म्हणजे मेन कोणाच्यो गाडयो खबर आसा लोकांच्यो जे कोण चलन फारीक करिना सारके कोणाचे डॉक्युमेंट सारके नासता आनी कितें आसता ते रस्त्यार हाडून पोलीस आमचे जोडटात. पोलिसांची कितें जालां हांव पोलिसांक एक्यूज करिना हांगा. पोलिसां कडेन असो जागो ना प्रोविजनूच ना सरकारान करून दवरलेले. पोलीस खंय जोडटले पोलिसांक कितें दिसता हांगा सायडीसून जागे आसा म्हणून ते काडटा आनी हांगासून जोडटा आनी जेन्ना भर पावस पडटा तेन्ना आमची भुरगीं कॉलेजीची छत्री घेता रेनकोट घालता ताका फाटल्यान कितें लक्कर कोण तेंचेर हाडून गाडी जर मारली कोणाच्या भुरग्याच्या पांयार मारली आनी कितें मारलें तर तांकां प्रॉब्लेम जातलो न्हू. तुम्ही पळोवंक शकता ही गाडी कशी दवरला ती हांगाच्यान स्कुलाचे भुरगे आनी कोण कोण सगळे लोक ऑफिसांचे येतात आनी कोण कोण हांगाच्यान चलोवन वयतात. ही गाडी पळोवंक शकता तुमी हांगा एक गाडी फुटपाथीचेर दवरल्या ही गाडी. कितलीशीं वर्सां जाली ही गाडी हांगाच आसा आनी फाटल्या वेळार हांवें हो आमचो आरटीओ पळय त्या साहेबाक म्हटलेलें सर म्हटलें ह्या गाडयेचेर मातशें लक्ष मार आनी ही काड म्हटलेली. बूक केलें तेणी आनी हेजेर परत काय तेणी सांगूंक ना. तेणी काय सांगूंक ना. ह्यो गाडयो न्हू काडून दुसरे कडेन दवरूं येता तेंच्या खंय तरी एक जागो घेवपाचो प्रोविजन करपाचें आनी तितून दवरूं येता. हे तशें करिना लोकांच्या फ्लोटांनी हाडून जागो फुटपाथीचेर हाडून दवरतात. फाटली बस पळयता जाल्यार बस थंय लागलेली आसा. येता वयताना लोकांक भुरग्यांक त्रास जाता. Nitiksha Gaokar, Subhashish Kovekar and Sanika Nagvekar for Goa 365. We will take another short break. Stay with us. Welcome back. And now for some sports news. Goa's rally ace Vaibhav Marathe received a hero's welcome at Daboli Airport after securing a sensational victory at the Sumatera Utara Rally 2025 in Indonesia, a prominent leg of the Asia Pacific Rally Championship.
Battling unpredictable weather and treacherous gravel trails, Marathe showcased nerves of steel and masterful control behind the wheel. His skill, combined with sharp race strategies, earned him the top podium finish and a coveted berth to represent India in the APRC Grand Finale in Japan this November. पयलीं सांगिल्लें हांव रेस ही जिखतलो म्हणून पयलीं कॉन्फिडन्स आशिल्लोच म्हाका कित्याक ती गाडी तशी आशिल्ली पूण कंपिटिशनूय तशें बरें आशिल्लें खूब जाण सो वामसीक लागून हांव हांगा पावला आनी सपोर्टूय बरो आशिल्लो आनी आमचे इंडियेच्यान म्हणजे ऑलमोस्ट 150 लोक येयल्ले सपोर्ट करपाक. सर्व्हिस टीम कशी कितें आशिल्लें ट्युनिंग आनी सगळी युरोपच्यान येयल्ली आवटसायड म्हणजे इतलो बरें आशिल्लें सर्वीस की सगळे नव्या भशेन शिकोवंक मेळ्ळें म्हाका. इवन आमचे लेफ्ट हँड ड्रायव्ह कार फर्स्ट टायम चलयले हांवें तरी आनी सगळे म्हणजे सर्वीस टीम म्हटल्यार इमिजिएटली कितें आसूं ते कंप्युटराचेर रोखडेच सॉल्व करताले. इतली डिफिकल्टी तुवें हाजे पयलीं केन्ना पळयल्ली म्हणजे इतलो पावस आनी तो स्लज आनी इतली ना केन्नाच ना म्हणजे आशिल्ली पूण इतल्यो ना इतल्यो म्हणजे स्टेजीस सामक्यो नॅरो आशिल्ल्यो त्यो म्हणजे कंप्लीट करपाक म्हणजे फक्त स्लीप जाताली गाडी खंयच्या कॉर्नराक त्यो आमकां सांबाळून हें करचें पडटा. म्हणजे पयलीं मेन म्हटल्यार प्रॅक्टीस जाय कित्याक प्रॅक्टीस नाशिल्ली म्हाका पयलीं. फर्स्ट ऑफ ऑल हांव फर्स्ट टायम डायरेक्ट ट्रेनींग नासतना हांव लेफ्ट हँड ड्रायव्ह गाडी चलयली सो ताका मातशें म्हणजे एक दीस वतले शिकपाक. हे जातकूर म्हणजे फायनल रावंड थंय पळोवपाचें कशें कितें ती तर जिखली जाली जाल्यार हांव एशियेचो चॅम्पियन जातलो. सो तुवें ओवरऑल आतां इंडियेचे रॅली म्हळ्यार आपलें नांव कितें तें दाखयलें एक प्रायवेटियर एक ल्हानशा स्टेटींतल्यान येवन तुवें आतां टॉपा मदीं जागो मेळयलो हाजे फाटली कितें तुजी ओवरऑल भावना? म्हाजी भावना म्हटल्यार म्हाजें एक ड्रीम आशिल्लें की हांव WRCक चलोवचें म्हणून सो तरी WRCक चलोवंक नासा ते WRCची कार तरी मेळ्ळी म्हाका चलोवपाक. फुडें एशिया चॅम्पियन जाल्यार तुका WRCन एंट्री मेळटली. शुअर डेफिनेटली. The achievement also reflects the growing presence of Indian talent on the global motorsport map. Backed by Vamsi Merla Motorsports, Marathe's win has sparked pride across the Indian motorsport fraternity, signaling that the nation is ready to compete with the world's best in rally racing. Hiru Mahale, Manish Parab and Muzaif Sheikh for Goa 365. And lastly, for the weather, in its revised forecast, the IMD has extended the yellow warning for Goa until the 17th. Widespread rain is expected during this period, mostly moderate but with isolated heavy showers likely. Strong winds are also forecast with speeds reaching up to 50 km/h. Rain was fairly widespread on Wednesday, with some areas recording heavy showers. While no major flooding or tree falls were reported, authorities are urging caution over the next few days due to the continued risk of flooding and hydroplaning. On Thursday, rainfall is expected to intensify with no break in the overcast skies. Windy conditions will persist, so watch out for falling trees and secure items near open windows. Temperatures are likely to hover around a maximum of 29 degrees Celsius and a minimum of 24 degrees Celsius. Yellow warning for Goa extended till the 17th of August. Widespread rain expected, mostly moderate, some heavy spells. Strong winds up to 50 km/h forecast. Wednesday saw widespread rain, heavy in some areas. No major flooding or tree falls reported. Authorities urge caution for risk of flooding and hydroplaning. Thursday forecast: rainfall to intensify, overcast skies to persist. Windy conditions, risk of falling trees and unsecured items. Maximum and minimum temperatures for Thursday: 29 degrees Celsius and 24 degrees Celsius. Bureau Report, Goa 365 with inputs from IMD. And with that, we have come to the end of this news bulletin. For more news and updates, log on to our website www.goa365.tv. You can also follow us on Facebook and YouTube at Goa365 TV. Until next time, take care, stay safe and keep watching Goa 365.